भारतीय राज्यघटनेचे शिल्पकार आणि या समाजाक एकसंध दौरपा खातीर आपले पुराय जीवित ज्यांच्यानी अर्पण केले, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची आज जयंती. पुराय गोय सरकारच्या वतीन, सगळ्या गोयच्या जनतेच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली दिता, तांकां आर्गां ओंपतां. तांच्या शिक्षणांतल्यान आनी तांच्या समाजा खातीर केल्लें कार्य हें सदोदीत आमकां सगळ्यांक प्रेरणादायी आसतलें. अशाच पद्दतीन तांचे सगळ्यांनी तांच्या पासून प्रेरणा घेवची आनी समाजा खातीर काम करत रावचें.